ही जाऊन असा एकदम पदवीदार मागणी. Say, I break हा मोठा the power of grave and the power of tomb in my life in Jesus' name. फणाची पदवी जी माझ्या जीविताचेर आसा ती जेजूच्या नावान मोठा. So Satan has constructed a tomb for you, a grave for you. सैतानान तुमचे खातीर एक फोन तयार केल्लो आसा. Satan has constructed a coffin for you. सैतानान एक बांधलेले आसा एक काशाव तुमचे खातीर. This is the hour, people of God, to fight back with the principalities and the powers. हे जावन आसा वगत जे प्रधान प्रजापती आनी काळोखाचे राज्य चलले ते अधिकाराचेर झगडी करपाचे. The Bible says, resist him and he will flee from you. पवित्र पुस्तक सांगता सैतानाचो विरोध करात आनी तो तुमचे कडले You can resist Satan, you can oppose him in the name of Jesus of Nazareth. The one who resists you, he opposes you. Hallelujah. आणि जे नागराच्या जेजूच्या नावान जो कोण तुमचेर विरोध करता तो म्हणजे सैतान ताजो तुम्ही विरोध करतात आणि तो तुमच्या सुरक्षेला पळून वयतलो. Hallelujah. हालेलुया. Praise God. प्रेज गॉड. Lift up your hand and say, Lord, bless my hand to do your work. Lord, bless my hand to do your work, Lord. तुमचे हात वयर उबारून म्हणजे धन्य देवा तुझे काम करपाक माझ्या हातीचेर बेसाव घाल. Lord, bless my feet to do your work, Lord. धन्य देवा तुझे काम करपाक माझ्या पायाचेर बेसाव घाल. How beautiful are the feet of those who bring the good news, good tidings. बुरी खबर हाडटा तेंचे पाय कितले जावन आसा शुभागी. Hallelujah. हालेलुया. You are the people who will go out and bring the lost souls in the kingdom of God. तुम्ही जावन आसा ते लोक जे भायर वयतले साळलेल्या राज्यान वयतले जे कोण आत्मे साळलेले आसात तांकां देवाच्या राज्यान परत हाडटले. Hallelujah. हालेलुया. So every chains in my life is cut off, is broken in Jesus' name. दूर एक साखळ्यो माझ्या जिवितान जे आसात ते जेजूच्या नावान कातरून वयतल्यो. Hallelujah. हालेलुया. So I break every chains in my life. माझ्या जिवितान दूर एक जे साखळे आसात ते हांव कातरून उडयता. In the mighty name of Jesus. जेजूच्या बलिश्ट नावान. In the mighty name of Jesus. जेजूच्या बलिश्ट In the नावान. mighty name of Jesus. जेजूच्या बलिश्ट In the नावान. mighty name of Jesus. जेजूच्या बलिश्ट In the नावान. mighty name of Jesus. जेजूच्या बलिश्ट नावान. Hallelujah. Hallelujah. I release the stones of fire right now upon your life in the mighty name of Jesus. जेजूच्या बलिश्ट नावान उज्याचे फातर तुमच्या जिवितान आता सुटता. I release and I send forth the stones of fire from heaven down on the people of God to burn away every evil powers, every satanic power, any black magic in Jesus' name. Be delivered and set free. जेजूच्या बलिश्ट नावान हाताच्या हाता हा हुकूम घालता की उज्याचे फातर स्वर्गांतल्यान देवदी आणि दूर एक तुमचे साखळ्यो खाड्यापण जादूपण आणि काळो जादू आणि जे कोण देवसराची गुलामपण आसा ते तुमच्या जिवितांतले नाच जाऊ दी. Lord want you to receive his breakthrough in your marriage life, breakthrough in your finances, breakthrough, hallelujah, in everything that you do. देवाक जाय तुमच्या जिवितान जो पयशांचो आकांत आसा तुमच्या काजारी जिवितान जे आडखळी आसात तुमच्या सदांच्या दिसपट्ट्या जिवितान पयशांच्या वाटेन व धंद्या वाटेन जे आडखळी आसात ते मोडून वचपाक. You are in great pain, people of God. व्हडले दुखान तुम्ही आसा देवाच्या लोकांना. You are suffering, you are in great pain. तुम्ही कष्ट होता व्हडले दुख तुमकां आसा. Hallelujah. हालेलुया. But when that breakthrough come in your life, hallelujah, when that breakthrough, hallelujah, when the Lord bring breakthrough in your life, you will forget your pain. जेन्ना हे आखांत जे आसात त्या पयशाचे शिरविशाचे काजारी जिविताचे जे मोडटात तुम्ही ती दूख विसरतले. Hallelujah. हालेलुया. You have a pain in your life because you do not have money. तुमच्याकडे पैसे ना म्हणून तुमच्या जिवितान दूख आसा. You have a pain because you do not have a house. तुमच्याकडे घर ना म्हणून तुमकां दूख आसा. You have a deep pain in your heart because you have lost everything in life. खोल दूख तुमच्या काळजान आसा कित्याक तुमच्या जिवितान कितें आसा ते तुम्ही वगडायल्ले आसा. Lord want you to receive the breakthrough in your marriage, in your finances, in your job, workplace, your business, in everything. देवाक जाय तुमच्या जिवितान
तुमच्या जिवितान, काजारी जिवितान, फॅमिलीच्या जिवितान, तुमच्या कुटुंबिक जिवितान, तुमच्या शिरविशेन धनध्यान बरेपण आणि बेसाव मेळवली. Breakthrough! बेसाव Come on, breakthrough! बेसाव I मेळवली. command breakthrough in your life. तुमच्या जिवितान बेसाव. I command healing in your life. तुमच्या जिवितान पेकोणी. I command healing in your body. तुमच्या कुडीन पेकोणी. Breakthrough! बरेपण. The power of God touch you right now. He heal you. देवाची पदवी तुमका हात लावून पेकोणी देऊ. When you receive the breakthrough, जेन्ना तुमचे आडखळे सगळे पयस वयतात, you will forget your past. तुम्ही तुमच्या फाटले जीवित विसरतल्यात. Hallelujah. कोणाचे एक मोटर असा. Please be seated. सगळ्यांनी बसून घेवचे. ते पोतून वाटेक तुझे बॉन पडटा. ते बॉन पडटा कामाक येता पोतून तुझे मोटर बॉन पडटा ते कामाक येता. तुका कोणे गाडये पण केल्ले आसा देव तुजी सुटका करता. कोणाचे एक मोटर आसा आणि ते परत मोडटा. ते कारण जावन आसा तुका गाडये पण केल्ले आसा. गाडये पण आसा ते मोटराचेर. पोतून ते बॉन पडटा कामाक येता. ते गाडये पण तुझ्या मोटराचेर गाडये पण आसा. येस मायन आमचे मोटर आसा ते पोतून बंद पडटा आनी जायते 10,000 वर्षे मोडचे पडटा. आतां हे पाटी काम केलां हांवें तशे पयशे मोडून. anyone else? आणि कोणाचे मोटर आसा पत्ते मोडटा. पयशे परत मोडचे पडटा. जेजू क्रिस्ताच्या नावान गाडयेपणा वचून देवा त्या मोटरा वयली. I seal that car with the precious blood of Jesus of Nazareth. नाझरेच्या जेजूच्या रक्तान हांव ती सगळी पदवी मोडटा. Accident जावपाचो पावर दिश्टी पडटा म्हाका. Accident जावपाचो पावर दिश्टी पडटा. Father, I break in Jesus' name. त्या ऍक्सिडेंटाची पदवी हांव जेजूच्या नांवान मोडटा. In the name of Jesus, you child of God. Father, I thank you. We have a 4-wheeler car. Every time it keeps breaking and my husband keeps spending 20,000, 30,000 a month. Father, in Jesus' name, I command that witchcraft to burn fully and completely with a fire of living God from heaven to fall and burn that witch power in the mighty name of Jesus of Nazareth. I command complete deliverance, oh Father. Father, in Jesus' name, receive it, receive the deliverance in the mighty name of जेजूच्या Jesus. बोलीश नांवान हांव हुकूम दिता. Power. ते गाडये पण मोडो दी. पवित्रत्वाचो उजो आणि देवाचो उजो येऊ दे. लासून वचो दी. Receive it in the name of Jesus of Nazareth. Contrary 4-wheeler विकतें घेवपाक सोदता देव तुका आशीर्वादीत करता. देव तुझे अरेंजमेंट करतलो पयशाचे and you'll buy a 4-wheeler, you'll buy a car. Receive that blessing right now in Jesus' name. कोणी कार घेवपाची आसा वा 4-wheeler घेवपाची आसा देव तुका आशीर्वादीत करतात. जेजू ख्रिस्ताच्या नांवान Lord will provide for you in the name of सगळे तुजे Jesus. खर्च 4-wheeler घेवपाक लागता पयशाच्यो देव आपण पुराय करतलो. Yes, गाडी घेवंक सोदता 4-wheeler वचूंक सोदता. तूं घेवपाक सोदता केन्ना? खबर पण घेवंक सोदता मनात चित्ता सदांच देवा कडेन मागता. सदांच चिंता घेवपाक. मोगाडा जेजू ताचे चिंतप पुरे जावं दी. ह्या वर्सात तें काम तुजें जालें. ताळी मारून देवाक आमी आर्गां दिवया. जेजू क्रिस्ताच्या नावान power. Receive it in the name of Jesus of Nazareth. नाझरेच्या जेजू कडेन देवा परसाव घेवचे. ताका बोर आशीर्वादान. हालेलुया. ह्या वर्सा ताचे लागीं मोटर येतले. हालेलुया. 4-wheeler येतले देवा. ह्या वर्सा तो आशीर्वादीक जातलो आनी तुजी सपनां पुरी जातली देवा. Touch it in the name of Jesus of Nazareth. Yes, my Lord. ब्रदर माझी खूप इच्छा हा 4-wheeler चलोवपाची आनी हांव सदांच मागता की देवान म्हाका दिव म्हणून अशी घेवपाक. ह्या वर्सा हांव बड्डे कडेन व्हडली गाडी घेवंक सोदता. म्हाजी इच्छा आहा अशी. With God all things are possible. Remember that. सगळी वस्तू देवा सगळे घडोवन येतात.
Hallelujah. हालेलुया. Will you struggle no more in your life, people of God, when you have the Lord with you? जेन्ना सर्वेस्पर देव तुमच्या सांगाताक आसता तुमच्या जिवितान कांयच कश्ट येवचे ना व तुमकां कश्ट येवचे Say, I refuse to eat the bread of sorrow in the mighty name of Jesus. Hallelujah. सगळ्यांनी म्हणचे जेजूच्या बलिष्ठ नावान I break the hold of struggle in your life in the mighty name of Jesus. Hallelujah. जेजूच्या बलिष्ठ नावान हांव दुखाचा उणो खावपाक नाका. Power. Oh, Sralabara. Oh, receive that anointment of the Holy Spirit. Fresh anointing is coming upon you. Fresh anointing is coming upon you. Fresh anointing. God is baptizing you, anointing you, anointing you, anointing you to prosper, anointing you to prosper in the name of Jesus of Nazareth. Hallelujah. नाजरेच्या जेजूच्या नावान देव तुका अभिषेक करता आणि अभिषेकाचो बाल्टीम दिता. You have all sufficient things in life, lacking nothing. तुका कांयच उणें जावची ना. सगळे कितें तुका गरज जाय तितले वस्तू तुज्या जिवितान आसतल्यो. Lord will give you your expectation, your desires. In the name सगळे of तुज्या Jesus. आवडे जे कितें चित्तान आशेता ते देव तुका दितलो. Lord will fulfill your desires. तुजे सगळे आशा देव पुरी करतलो. Hallelujah. हालेलुया. And Lord will also make you way to fly other आणि country. देव तुका दुसऱ्या राज्यान व्हरतात असले In the mighty name of Jesus. जेजूच्या बलिष्ठ नावान. Receive it. Receive it. Touch the anointing of the Holy Spirit. Touch the anointing of the Holy Spirit. Touch the anointing of the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus of जेजूच्या Nazareth. बलिष्ठ नावान पवित्र आत्म्याचो नवो अभिषेक घे. Hallelujah. हालेलुया. हांगासर कोण आसा तूं थोडे पिगमीन पयशे भरताले बँकेन थोडे पण ह्या दिसा ते तुजो जाल्लो आसा तुजे पयशे तुका मेवता. तुजे पयशे मेवपाचो टायम जाल्लो आसा. देव तुका आशिर्वादीत करता. सारके वस्तू ते पयशे तूं घालतले. सारके वस्तू पयशे तूं मोडटले आनी तुजी कामां पुरी जातली. तुका ना पळय ते वस्तू येतली. थोडे तूं पयशे बोत्ताले पिगमीन बोत्ताले बँकेन मोडताले पूण टायम जाल्लो आसा तुका ते पयशे परतून मेळोवपाचे आसा आनी तुजें चिंतन आसा कितें काम आसा करूंक सोदता तें काम तूं करतलें. तुजी आशा पुरी जाता. कोण्या वचून आसा तें मुखार या फास्ट. There is someone here. There is someone there. कोण तरी आसा तुज्या भावाचें आनी तुमचें कितें प्रॉब्लेम जाल्लें आसा. प्रॉपर्टीक लागून घराक लागून भावाक लागून. Okay, who is that one? Come here. माझो दुसरो भाव 2 पाडीक आजारी आणि तेजी दुसरी बायल ती केप्यां सावन आमकां ह्या शुक्रारा मारूंक येयली आमच्या घरा पणजे. आणि मांय म्हाजेर मातशें तें फ्रेम मारली फोटवाची तिजे ते तुझ्या भावाचें आनी तुजें प्रॉब्लेम. वय माझे काय. Thank you, Jesus. सर्गीच्या बाबा ताका आशिर्वादीत करते बा. Father, in Jesus' name, I pray your blessing upon her. Your peace upon her life in the name of Jesus. So hallelujah. Hallelujah. Praise God. Receive the blessing in Jesus. Yeshu tera naam sabse ऊंचा है. Yeshu tera naam sabse ऊंचा है. उस नाम में मुक्ति, उस नाम में शांति, उस नाम में शांति. मेरा वो नाम चंगाई, उस नाम में जिंदगी.